At least 7 people were killed and over 30 injured after a stampede during the Sri Larai Jatra in Goa's Shirgaon late on Friday. The injured have been admitted to the Goa Medical College, GMC, and the North Goa District Hospital in Mapusa for treatment. Goa Chief Minister Pramod Sawant visited the North Goa District Hospital following the incident to take stock of the situation. He also visited the Bicholim Hospital earlier in the day. किती आला रात्री रात्री हय तुम्ही आशिल्ले बट तुम्ही आसले त्या टायमार थंयसर कितें कॅज्युअलिटी कितें जालें म्हटल्यार आमकां गजाल आयकूंक गेले 2 जाण कितें मरण आयलें तांकां बीन म्हणून अशें हय तें सारकें आमचो एक मनीस गेला मरण आयलें तांकां ओके पुलिसांची डिसिप्लीन सारकें म्हणजे पुलिसांनी कितें करपाक जाय पळय तेंचें कर्तव्य काम तें तेंचें सारकें ना कळ्ळें इन्सिडंट कसो जालो कितें इन्सिडंट हो असो जालो कारण की की धोंड हे सिक्वेन्स वायज जशें येवपाक जाय तशें येवना एग्री पण पुलीस थंय सगळे आशिल्ले तेंच्यांनी थंय आम्ही कितें कितें खबर आहा हे पसून पडले हेंच्या सेफ्टी खातीर ओडून काडपा खातीर पुलिसांची योग्य येना न्हू म्हाका तिगांनी धड कट धरला म्हाज्या भावान कमराक धरला हेंच्या कट धरला हेंकां आपयलें हे योग्य येवपाक दिली ना आमी कितें करूं म्हणून हे आमकां विचारून आनी कितें लोकांनी आमच्या गाडयांनी सुद्दां घेवन येयले आमच्या गाडयांनी सुद्दां घेवन येयले एम्बुलन्सीन आमी आमकां पडले तरी हांवें जर विकून काडना न्हू आमचे एथीकूय नासतलें परत गेले आनी म्हणूनच कितें धांवून गेले पुलिसान आपले आमकां पळयता अरे बाबा तांकां वयर पडले तांकां तरी काडा म्हणून सांगलें पयल्या नंतर थंय सगळे जे वायर पडले धांवून गेले आमचे भावाक मागवले ताका ओडून काडले आतां दिसा कितें जातलें
पयलीं म्हाका भावान 2 लायनी आसल्यो त्यो 2च लायनी धाडपाक जाय तो म्हणपाक लागलो आनी कितें उलयता आनी कितें अलीकडे आपण बाकी लोक खात्यात कोण गोळ्याचा काय त्रास तपासलेली का तपासलेली का तपासलेली का हां गुळयो दिल्या मगे हां चौका चौका सगळे गेली थोड्या गेली तुझ्या इथले दिल्या मगे टॅबलेटी बरेच जाता नीट नीट बसले वयली एका शिफ्ट करून जाणार म्हणून येणे म्हणाले आई तू घर आहे पाय तू घर आई तू घर आहे पाय तू फोन करता भाई तुमचें नाव कितें भगवान राणे कितें जालें जात्रे कडेन एक्झॅक्ट एक्चुअली ते गर्दी करता न्हू म्हणी ते एकामेका झुकून गर्दी एकामेकाचे भंय जाले पडले म्हटल्यार एक कॅज्युअलिटी कितें जालें म्हटल्यार कोणाक मरण बीन आयलें अशें गजाल आयकपाक येयल्ली म्हाका कांय खबर ना रे अशें म्हणटा पूण सारकें म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना कित्याक म्हाका मातशें लागला रे हांव बीन कोणाक पडलो म्हाजेर थोडे पडले कोणाचो पांय पडलो कित्याक म्हाका कांय खबर ना म्हाका मातशें त्रास जाता नेमके कितले जाणां पडले कितले आनी इंजर्ड जाले कितें ते बीन म्हाजे अंदाज पळय टोटल मरे 40 जाणां तरी हे जाला इंजर्ड बारीक बारीक मार लागला इन्सिडंट कहो कितें जालो एक्सिडंट अशें एकामेका अशें पब्लीक आनी दोणू म्हणून एकामेका बोलता न्हू पयलीं 2 लायनी आसताले न्हू मागीर तेका उपरांत त्यो 3-4 लायनी जाल्यो आनी तेच्या उपरांत ती गर्दी जाली आनी सगळ्यांनी एकामेकांक धुकलून ते पडले एकामेकाचेर तेका लागून ते इतले जाले कितें जावपाक पावना कोणाक कितें मरण आयलें कितें सगळ्यांक आतां एक ताटान घालून थंयच्यान उखलून हाडले आनी हॉस्पिटलान एडमीट केले जीएमसीन पावले थोडे आनी थोडे आज येवन पावले थोडे हांगा बिचोले पावले आमी आतां तेका चॅकअपाकूच धाडलेलो कितले प्रॉब्लम जाला कितें सांगयना न्हू मार बसला न्हू सगळ्यांनी तेका चेतला आनी कितें केलां तेचेरूच पडले 4-5 जाण म्हटल्यार एका पडोन हें जालें चिड्डालें पोनाक चड सिरियस आहा ते पोना एकदम पोनाक ते पडले हां साहेब तुम्ही असले थंय आनी सारके घटनाचेर असले ते स्थितीचेर कितें एक्झॅक्टली घडलें सांग मातशें हांव थंय आसलो हांव ट्राय करतालो फुडल्यान काडपाक एक देवतेकूच रोग हाडलो तेका लागून सगळे जण पडलेले थंय पडलेले ते हांव ट्राय करतालो काडपाक तांकां पुलीस कोण हेल्पाक येनासले
मागीर कशें तरी तेंच्यांनी काडले तांकां फाटल्यासून कशें तरी क्लियर जालें. त्याच्या उपरांत आमी तांकां एम्बुलन्सांनी घालताले तरी पूण ते पुलीस एकाय धोणाक हात सुद्दां जायनासले. ते कशें आसलेलें की सामको स्लोप आसलेलो, देवती आसली थंयसर तेंच्यांनी सारको देवतेकूच तेंच्यांनी तो रोप घालतले पोलिसांनी. आनी कशें आसता शिरगांवची जात्रा गर्दी ही जाता जुनी ही जातात पूण थंयसर पोलीस रावंक जाय आसले. रोप घातलो म्हणून जायना लोक ते हांव थंयसर आसा म्हाज्या फुड्यान हें घडलां सगळें. 2 बायलां त्या रोपाक गोंदाली आनी पडली. पडल्या बरोबर जे फाटले जितली जुणी येताली पळय ती तेजेर पडत गेली वयल्यान. जाल्यार कोण धांवन येयना लोकांक अशें हें करपाक पोलीस कोण धांवन येयना थंयसर पळयता अशें. हें सगळें पोलिसांचें मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा. कित्याक एक तर देवतेक तेंच्यांनी असो रोप घालचोच न्हू आसलेलो. घालपाचो आसलेलो जाल्यार तो फाटल्या वाटेसून घालूंक जाय आसलो आनी थंयसर बॅरिकेड किंवा तेंच्यांनी उबे रावंक जाय आसलेले आनी एक सिस्टमॅटिकली एक ग्रूप भितर सोडपाक जाय आसलेलो पूण तेंच्यांनी तें करूंक ना. पोलीस थंय जाग्यारच नासलेले. कितक्याशा लोकांक हांवें थंयसर तांकां तें सुद्दां विचारलें अरे बाबा ते मरता लोक CPR बी तुमकां शिकयल्या मरे एमर्जन्सी कितें तरी दिवंक. हांवें 4-5 जाणांक थंय दिला थंयसर उखलून येले आमी आनी गाडयेन हेंचे एम्बुलन्स ना पावना. ते पोलीस आमचे मागीर थोडी झिल्ली घेवन येता केन्ना अर्द्या वरान. तेच्या पयलीं थंयसर ते हांगा थंय बेश्टेच खंय खंय कोण आसल्यार तांकां उठोवंक धांवताले पूण तेच्या पयलीं थंयसर कांय ना. सांगचें म्हटल्यार हे सगळें मिसमॅच. कित्याक एक सांगचें म्हटल्यार जात्रा सगळ्यांक खबर आसा ह्या जात्रेक भरपूर गर्दी जाता आनी तें जे फूल टोटली ते सारकें हँडल जावना त्या कारणान हेजो व्हडलो इन्सिडंट घडलेलो आसा. आनी गर्दी तेन्नाच जाल्ली अशें ना गर्दी पयलींच जाल्ली आसली. एज पर एक लायन ती तेव्हा उज्यासून वचपाक एक लायन तेंच्यांनी केल्ली पूण तेच्या पयलीं फाटल्यान 6-7 लायनी आसलेल्यो. तेन्ना ते पुलीस जस्ट पळयताले तेन्ना तेंच्यांनी एक्शन घेतल्यार अशें जावंक फावनासलें. म्हाका 21 वर्सां जालीं हांव धोंड आसा पूण अशें केन्ना जुनी अशें आमी भरपूर पळयल्या पूण हें कारण म्हणजे त्या देवतेक जो रोप घातलो पळय कित्याक सांग फोर्स जो वयल्यान येयलो तो देवतेक हाडपाना जालो. फोर्स सगळे लोक वयरूच पडोवंक लागले एकामेकांक. ते रोपाक जेन्ना 2 बायलां गोंदून पडली पळय तेन्ना लोक एकामेकाचेर पडले आनी पडले तांकां अरे हांव म्हणटा धांवोन येया आनी मदीं कितें तरी तुमी स्टॉप करा आनी ते एक रोप घाला आनी तांकां फाटीं तरी दवरा. तें ना पळयता ओडून काडटा. अरे ओडून इतक्या लोकांसून पडलो मनीस ओडोन येतलो येवंक शकना. हें सगळें खंय तरी एक मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलो त्या खातीर हो एक. आनी अशें म्हणटा पोलिसांचे 1000 वयर पोलीस थंय आसले म्हणटा हें करपाक. हांवें थंय पयल्या जात्रेन 1 वरा पयलीं पोलीस ड्युटेर आहा जाल्यार तो रोखडोच मागीर 1 वरान सिविलान भोंवता आपली बायलां गर्लफ्रेंड असले. बट चडशे आमकां देवळानूच पळोवपाक मेळ्ळे पुलीस आनी देवूळ सोडून मागीर खंय तरी दिश्टी पडले तुमकां पुलीस दिश्टी पडले गाडयेन थोडे मोजके दिसताले देवळान तो टायम. बट असले 1000 पुलीस अशे दिसता थोडे कडेन आसताले 1000 दिसोंक ना. थोडे मोजके आसताले अशे फिरताना पूण तो जो रोप स्टार्ट जातलो पळय ह्याच वर्सा घातले तेंच्यांनी रोप गेल्या वर्सा घातलेलो पूण फाटल्यान घातलेलो तेंच्यांनी पूण ह्या वर्सा सामको ते देवतेक घातलेलो. सो हे शिरकोन पडले उपरांत सगळे पडले सगळे पडले. फुडले पडल्या बरोबर चान्सूच ना न्हू. हेदे व्हडले जुने फुडले तर 2 पडटा तेच्या वयर आनी 2 जाण पडटा. इतले पडल्या बरोबर फाटल्या लोकांक खबर ना न्हू की फुडें पडल्या म्हणून. ते एक टायम पर्यंत दुखलीत गेले लोकांक कित्याक शिरगांव जात्रेक जुनी तशीच आसता. सर हे भगदड जाले पळय आतां जे स्टॅम्पेड जाली हितून कितले जाणां सोंपले कितें तुमी आसतना कितें जालें जे टायमार खूब क्रिटिकल आसले. क्रिटिकल अशें न्हू एक हार्ड न्हू तरी अशें क्रिटिकल दिसताले सामके. तितूंतले अशें हांवें तरी पळयले की थंयसर म्हाका तरी 4 अशे आसलेले तांकां कांयच नसलेले. सांगचें म्हटल्यार थंय आसतना तांकां कोण उखलपाक थंयसर धावा करिना गाडयो पावना. सांगचें म्हटल्यार 108 न्हू केन्ना कोणा कडेन व्हिडिओ बीन आसा जाल्यार काडून पळया तुमी. कितल्याशा टायमान थंयसर पावल्या. थोड्यांक मागीर ते फायराचे बी गाडयेन भरून आमी व्हेले. मागीर आमी धांवता हांगा थंय कशें मेळटा तशें घेवन व्हरून व्हेले तुमी आनी ते आमी व्हेल्या. पोलिसांनी व्हरोंक ना. पोलिसान दिसचें ना तुमकां. आनी म्हाका सांगा हे दुसरें म्हटल्यार हे पयले पावटी लहराईचे जात्रेक जालेले आसा केन्ना तशें जावंक ना. बारीक जालेले आसा 21 वर्सां जाली अशें केन्ना पयलीं जावन नासलें. पूण अशें आयकोंक येला की गेल्या वर्सा जुनी जाल्लेली आनी 2 बायलां सोंपलेली. थंयसून तरी कितें तरी हे पावटी भितर हे घेवपाक जाय आसलेलें पूण तेजेर कांय जावंक ना. कळटा न्हू सरकाराक आतां खबर आसपाक जाय की हेजी व्हडली इतले भावीक लोक घेवन येता. आनी आयज कशें जाता आयज सगळ्यां कडेन एक म्हणजे व्हेकल्स आसा जाल्यार लोक एक भरोन येता. धोण आनी लोक आनी कशें जाता धोणां खातीर एक मोजको टायम आसता. त्या टायमान जे कितें करूंक जाय ते हेजे शास्त्रा प्रमाणे ते करूंक वयता ते.
ते सगळे घाईन असता आणि सिव्हिल जे भायले लोक येतात तेतून मागीर आनी गर्दी पडटा. ताका लागून सारको एक गव्हर्मेंटान तेजेर एक असो म्हणजे हांव म्हणटा कितें खबर आहा, फिक्स हें आसपाक जाय तेका. आमी अशें भायर देवळान वयचे पण फिक्स आमकां बॅरिकेड. देवळान सुद्दां अशे प्रॉब्लेम जाता जेन्ना हात तुटता कोणाचो, हात फ्रॅक्चर जाता जेन्ना भितर घेता. आयज कितलेशेच लोक आयज मेले म्हणून आमकां सोंपले म्हणून आयकोंक येता. खूब वायट दिसता, अशें घडपाक जायना. आयज दुर्दैवान थंयसर आमी थंयसर ना जाल्यार विक्टीम जावंक शकता. आयज खूब भंय दिसता फाल्यां जात्रेक येवचें. बट हे हितून कोण कोण आसले सर? तरणाटे आसले, कितें कोण आसले, कितले तरणाटे आसले, भुरगे आसा, यंग भुरगे, बारीक भुरगे आनी अशे सामके फटफडटाले पूण तांकां कोण काडपाक आनी अशें सांगचें म्हटल्यार न्हू. हांवें अशें थोड्यांक CPR मावथ टू मावथ सुद्दां तांकां हें दिल्लेलें आसा, तांकां ऑस्कल्टेशन. पूण काय करतलो, जाता तितलें आमी पळयलें, आमी करपाक ट्राय केली. हितून तुमी 9 जाणांक CPR दिवपाचे प्रयत्न केलो आनी 9 जाण क्रिटिकल आसले क्रिटिकल आसले सामके. तांकां व्हरपाक आनी कितें करपाक थंयसर कितेंच नासलें, कितें करतलें. थंयच्यान आमी तळी आसा पळय थंय उखलून घेवन येयले. ओके. पुलिसांचे ते दोणांक तरी अरे हांवें सांगलें तांकां डायवर्ट करा तांकां, खंय वयता. बट सर तुमचे उरले होमगार्ड चलपाचे खूब जाणांचे उरले दिसता. आनी कितें वयतलें आमी लोकांक घेवन. खूब दुर्घटना आनी खूब हे जालेले आसा, खूब वायट गोश्ट आहा आनी हेचेर. बट हे सगळें कोणाचेर तुमी मिसमॅनेजमेंट सारकें मिसमॅनेजमेंट तुमी हे सगळें जाण. सो ते आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांसून GMC शिफ्ट केलेले आसा. आमी मिसमॅनेजमेंट पळय शिरगांवचे जात्रेक गेल्या वर्सा 2 जाणां सोंपली म्हणून आयकोंक येता. एवरी इयर थंयसर घटना घडटा. पोलीस जर 1000 म्हणटात जाल्यार सरकाराक खबर आसा की 1000 लोकांक पोलिसांची थंय गरज आसा. पूण तेंच्यांनी थंयसर धांवोन ते आपली ड्युटी तेंच्यांनी पार पाडूंक जाय आसलेली. ताका लागून आमी मिसमॅनेजमेंट. अशें ना की फर्स्ट टायम लोक जाले जाल्यार आमी म्हणूंक शकता. गेल्या फावटी पासून आतां तुवें जशें म्हटलें की जीव गेलो 2 जाणांचो, सो ह्या फावटी तरी पुलिसांनी सारकें घेवपाक जाय आसलें. कळटा न्हू, ते एक सुरवात आसलेली. ह्या फावटी जर बाबा इतले लोक जर आनी लोक जर समज जर 500 वाडले जाल्यार कितें जावं शकता हेचो तेंच्यांनी विचार करूंक जाय. तुमचो कोण आसा सर? तुमचो कोण आसा काय तुमी येयल्यात? ना आमचे वांगडचे आसले भुरगे आसले, ताका लागून ताका मायनर इंजरी आसली. सद्याक सगळे हॉस्पिटल फूल जालेले आसा. हांव आजिलोन वचोन येयला, थंय हांवें 2-4 जाणांक घेवन गेल्लो. तेंच्या वांगडाच मागीर हांव हांगा येयला. आतां आमचो आसलेलो ताका हांव म्हटलें तेजी खबर फुडें येयला. आमी लाटंबारचे. लाटंबारचे. ओके. सर तुमी आसले सर? कितें जालें सर? तुमी खंय आसले? फाटी आसले? हांव चिड्ड्याक आसलो. तुंय चिड्ड्याक? माझे 5 फ्रेंड्स सांग म्हणलेले की ब्लड सर्क्युलेशन जायनासलें, इतलें सून जालें. ओके, इतलें हें जाल्लें. बट आतां तुमी तुमचे कोण आसा हॉस्पिटलान? आसा, बरें आसा. ओके. आनी हे कित्याक लागून जालें तुमकां कितें खबर आसा? ना, ते हांव लायनीन आसलो ते म्हाका तुमचे फाटोफाट पडले. तेज्या बरोबर आमी फाटल्यान. सर हेजे पयलीं भगदड जालेली आसा अशी? स्टॅम्पेड जालेला भगदड जाली अशी गर्दी आसात न्हू. हय, ह्या फावटी चड भगदड जाली. ओके. सर हेजे पयलीं जाल्ले भगदड केन्ना अशी? भगदड जातात थंयसर जात्रेक मातशी तरी भगदड आसता पूण ती मॅनेज जाताली. जाताली ती बारीक हांवें जात्रा 20 वर्सां म्हणजे विथआउट पोलिसा शिवाय ती जात्रा पळयल्या आनी तेन्ना सुद्दां अशें इन्सिडंट घडना जाय. त्या टायमार अशी सुद्दां जात्रा हांवें 20-21 वर्सां जाली. 21 वर्सां. हे पुलीस सेक्युरिटी गेल्या वर्सासून दिश्टी पडटा आमकां. ना, ह्या 5-6 वर्सांक दिसता ते. हां, बरें, थँक्यू सर. सगळे
माझी भितर या